भारतीय जनता पार्टीचं सरकार हो अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आणि आमी जे उलयता तें करून दाखयता. अंत्योदय म्हणल्यार कितें, लास्ट मनशा पर्यंत खंयचीय गोश्ट पावप, खंयचेय बेनिफीट जो समाजांतलो लास्ट मनीस आसा ताजे पर्यंत पावपा खातीर सगळो प्रयत्न करप आनी तें घडोवन हाडप हें आमचे पार्टीचें आनी आमच्या सरकाराचें धोरण आसा. आनी त्या धोरणाक धरूनच म्हाका दिसता आमी ह्या सगळ्या GMC वतातूच. पूण जांकां GMCन वचपाक मेळना जाल्यार कोणाक त्रास जाता आनी कितें प्रॉब्लेम्स आसता तांच्या खातीर दारान GMC हाडप. आज आमी पळयतात की 13 हे आसात आनी तांचे दोतोर सगळे येवन ते दारान आज आमकां येवन हांगा चॅकींग करतात. प्रिवेंटीव हेल्थ केअर म्हणजे आमी सदांच पळयता की आमी आंगार कितें जोर आसूं बाकीचें खंयचीय दुयेंसां आसूं ती पयलीं आंगार काडटा. आमी स्वताच पयलीं दोतोर जाता आनी ते स्वता दोतोर जेन्ना जाता तेन्ना तुमचो तो टायम पिरियड जो वेस्ट जाता तो खूब इम्पॉर्टंट आसता. आनी त्या खातीर आमी पयल्या पयलीं चॅक करप, पयल्या पयलीं दोतोरा कडेन वचून बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी करून आपूण बेगीन बरो जावप हें म्हाका दिसता प्रायमरी इम्पॉर्टन्स आसता. आनी त्या खातीर जांकां वचपाक मेळना ताची संकल्पना विश्वजीत राणे सरान एक काडली की आमी सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशे कॅम्प लावया जाणे करून जे लोकांक थंय वचपाक मेळना तांकां हांगा येवन आपली चॅकअप करून आपल्याक बाबा दुयेंस आसा की ना ही एक प्रिवेंटीव हें करपाचो एक संद आज आमकां सगळ्यांक मेळ्ळ्या. आनी ताच्या खातीर म्हाका खूब बरें दिसता. आज आमी पळयता की आरोग्य क्षेत्र गोंया भितर आज दुसऱ्या पावंड्याचेर पावला. म्हणजे वेगळे म्हणजे पयलींचे हांवें जवळ म्हज्या भाशणांत सांगलें म्हजो बापूय जेन्ना GMCन एडमीट आशिल्लो 17 दीस तेन्ना सकयल न्हिदता आसतना जाल्यार पेशंटाचे पसून जल्ले आनी पाल्यो दिसताले. पूण आज जेन्ना पसून विश्वजीत राणे सरान हें सगळें हातांत घेतलां तातूंत तें टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन GMCचें तर जालांच पूण आरोग्य क्षेत्राच्या वचून जालां. आनी तातूंत भितर ज्यो गोश्टी म्हणजे आज आमची इन्फर्टिलिटी खातीरचो एक तांचो एक इनिशिएटीव आसा म्हणजे जोडप्यांक जांकां भुरगीं जायना आमी सदांच प्रायवेट हाजे कडेन वताले आनी ताका खर्च खूब आसतालो. पूण आज ती आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर ती फ्री ऑफ कॉस्ट करून म्हाका दिसता देशांतले पयली अशे GMC इन्स्टिट्यूट आसा जे अशे इन्फर्टिलिटी सपोर्ट हातूंत हें करतात तातूंत पयलीं जाल्ले आसा. अश्यो खुबश्यो गोश्टी जाल्या. ऑर्गन ट्रान्सप्लांटेशन आज गोंयानूच जातात. तातूंत भितरले कांय ना म्हणल्यार हांवें सारकें वचना पूण एक 50 ते 60 लोकांक ताचें बेनिफीट मेळ्ळा, तांकां नवें जीवदान मेळ्ळा. आज सगळ्या क्षेत्रांत आज काम चलिल्लें आसा. आनी उदो जेन्ना सर सांगतालो म्हणजे कॅन्सराच्या हातूंत पसून प्रोटॉन थेरपी नाल्यार प्रोटॉन हें हाडपा खातीर आनी लोकांक ती सुविधा दिवपा खातीर जी खूब म्हारग आसा ती म्हारग पसून सुविधा हाडून दिवपा खातीर आज ते प्रयत्न करतात आनी हांव तांचें अभिनंदन करतां. मेडिकल कॅम्प आमी हो कॉन्सेप्ट आमी चालू केलो की तुमी पळयलें आसतलें की देशाचे प्रधानमंत्री जेन्ना तेजी मन की बातच्या माध्यमांतल्यान हो कॉन्सेप्ट आनी इट इज नॉट ओन्ली अबाउट द कन्सेप्ट हे कन्सेप्ट लोकांचे दारार जे आतां दाजीन सांगल्या प्रमाणे प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर आणि प्लस प्रत्येक मतदारसंघात आयदर इट हॅज टू बी अ बेडेड और इट विल बी अ नॉन बेडेड. Concept of the state has to be that it has to have a PHC in every constituency. You forget about the norms. गोंया राज्यान त्यांचे जे मनान हा की वास्कोन एक नॉन बेडेड PHC जावंक जाय. म्हणजे आमी वेगवेगळे डॉक्टर्स वेगवेगळे स्पेशलिटीज आनी ते स्पेशलिटीज दर कॅम्पान पळयल्यार वाडत चल्ल्या. आनी ह्या सगळ्यो गोश्टी आमी चॅक केल्यार आय ब्रेस्टाचें स्क्रिनींग जाता. ते नंतर जर मॅमोग्राफीची गरज पडल्यार आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान तांकां व्हरूंक शकता. मॅमोग्राफीचे 2 व्हॅन हांवें ऑर्डर केल्या. म्हणजे कॅम्पाच्या नंतर थंयच्या थंय आमी मॅमोग्राफी घालून एक 10-15 पेशंट आमी टेस्टिंग करूं शकता. ब्लड टेस्टिंगाची फेसिलिटी हांगा उपलब्ध करून दिल्या. डायग्नोस्टिक्स आमी अपडेट करपाक आमी फुडें सरल्या. एंडोस्कोपिकली बेस्ड स्कल बेस्ड सर्जरीज आमी करता. आनी हे सगळे डॉक्टर निशीत शाह म्हणून नामनीचो डॉक्टर ताका आमी एंगेज केला. त्यानंतर अमित महादेव जो पद्मश्री डॉक्टर अमित महादेव गॅस्ट्रोएंटरोलॉजी हेजे खातीर आमी हे सगळे कोलोनोस्कोपी एंडोस्कोपी आनी वेगवेगळे ऑर्गन ट्रान्सप्लांटान बी ताका आमकां सहकार्य गावतले. हे सगळे गोश्टी आयज हांव मंत्री पयलीं आसतना आमी किडनी ट्रान्सप्लांट आमी चालू केल्ले. आयज डॉक्टर मधु प्रभू देसायक ऑन बोर्ड घेवन आमी वेगळे तरेची सेवा लोकांचें जीवन आनी वेगळे तरेचे प्रॉब्लेम जर आसल्यार ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक आमी प्रयत्न केला. हांव म्हाज्याच टर्माक डायलिसीस अख्ख्या गोंयांत आमी चालू करपाचो आमी प्रयत्न केलो. परत एकदां हांव देशाचे प्रधानमंत्रीचे परत उल्लेख करता कित्याक तेंच्या माध्यमांतल्यान ते पयशाची स्कीम जे आहा तेंच्या PMJच्या माध्यमांतल्यान आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे देशाचे प्रधानमंत्री मोदीजीच्या माध्यमांतल्यान ते पयशे आमकां रिएम्बर्स केले वयता स्टेटाक. इट इज नॉट ओन्ली द स्टेट्स कॉन्ट्रिब्युशन, इट इज द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ऑल्सो दॅट गिव्स द मनी टू द स्टेट. ऑल्सो आनी कितें आहा की आमी एम्ब्युलन्सीस कमांड डॅशबोर्ड आनी नवे एम्ब्युलन्स 108 सेंटर बांदपाच्या प्रोसेसान आहा. आमी ऑलरेडी मुख्यमंत्री कडेन पयलीं चर्चा केल्ली बजेटा पयलीं की आमकां 100 एम्ब्युलन्साची गरज आसा. त्याच्यातले 10 ते 12 आमी कार्डियक एम्ब्युलन्सीस दवरतले. कोस्टल मॅनेजमेंटा खातीर वेगळे मोटरसायकल एम्ब्युलन्सीस अपग्रेड करून 2-2 स्टाफ तेजेर आमी उपलब्ध करून दिवंक जाय. म्हणजे रिस्पॉन्स टायम जो आहा
कोणाच्या घरान जर कितें ब्लड प्रेशर वाडलो तो मनीस ताबडतोब थंय पावूंक शकता आनी हो रिस्पॉन्स टायम आमी कमी करूं. तुमकां हांव विसरलो सांगपाक, तुमकां याद आसतली की स्टेमी प्रोग्राम आमी चालू केले. स्टेमी आयज यशस्वी जाल्ले आसा, नीती आयोग ताका रेकग्निशन दिल्लें आसा. आयज आमी इलेक्शन दिवन आमी प्रोटोकॉल आमी जे एम्ब्युलन्सांतल्यान जो पर्यंत पेशंट PHCन पावना तो पर्यंत आमी ताका स्टेबलायज करता. इलेक्शन हे इंजेक्शन घेवन म्हणजे हे जे जीवन जे आहा ते ब्लॉक्स ओपन करपाक आमी प्रयत्न करता. तेज्या नंतर आमी आयज स्ट्रोकाचे पेशंट बी थ्रोम्बोलायज करपाचे चालू केल्ले आसा. हे सगळे गोष्टी आयज गोंय राज्यान आमी करता प्रिव्हेंटीव मेडिसिनाचेर भर दिवन. आयज दाजीन सांगल्या प्रमाणे तेजे आयज अर्बन डेव्हलपमेंट आसूं, तेजे सगळे प्रोजेक्टाचे हांवें नांवां घेतले ते सगळे आमी कमिशन करतले. कोणाचे खंयचे प्रोजेक्टाचे फावंडेशन आसूं, खंयचे कमिशन आसूं, खंयचे कन्सल्टंट आसूं, हे सगळे आमी अलोकेशन ऑफ फंड आयडेंटिफाय करून जी सुवातल्यान आमी करपाचे आमी घेतलेले आसा. त्याच बरोबर आरोग्याच्या मळार आयज गोवा मेडिकल कॉलेज आनी नवे कॅन्सर हॉस्पिटल जे येता ते कॅन्सर हॉस्पिटल वील बी वन ऑफ दीज फायनस्ट हॉस्पिटल ते देशाचे प्रधानमंत्रीन सँक्शन करून आमकां दिल्ले आसा. आनी हे सगळे गोष्टी जेन्ना आमी करता चिकालीच्या हॉस्पिटलाचेर बी लक्ष, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एंड केन्ना केन्ना मिडियान येता बाबा मंत्रीन लक्ष घालून तशें नासता. ते हॉस्पिटलान डॉक्टर्स आमकां उपलब्ध करून दिवंक जाय म्हणून एक नवे आमी मॉडॅलिटी ऑफ रिक्रुटमेंट फॉर डॉक्टर्स आमी ते आतां येता त्या कॅबिनेटीन काय मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून म्हाका ते फुडें व्हरूंक जाय. आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान ते डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल उरोवंक ना. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या लोकांक जर कितें जीवनदान आमचें सरकार दितलें दॅट हॅज टू बी डिक्लेअर्ड एज अ टर्शरी हॉस्पिटल. मागीरूच सावथ गोवाचो लोक थंयच्या थंय उरतलो, रेफरन्स कमी जातले आनी तेजे नंतर आमी पेशंटाचे पणजे येवपाचे आमी कमी करूं शकता. म्हणजे त्या तरेचे फेसिलिटीज नॉर्थ सावथ इवन तुयेचे हॉस्पिटल, फोंड्याचें हॉस्पिटल डॉक्टराची कमी आहा. पयर एक डॉक्टर पयशे घेतालो म्हणून हांवें ताका डिसमीस केलो सर्विसांतल्यान. पूण एक लक्षांत घेवंक जाय, तुयेचे हॉस्पिटल ऑल्सो इज अ सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. तुयेचे हॉस्पिटल कॅनॉट बी रन एज अ PHC. तुम्ही जर पळयल्यार आमी 140 कोटी रुपया खर्च केला तर मी PHC म्हणून कशें चलयतले. हे सगळे गोष्टी आयज आमी करता. हांवें आयज बाब दाजी साळकारा खातीर दाजीन आयज इनिशिएटीव घेवन हे कॅम्प हांवें मुद्दम उल्लेख केलो कित्याक ते आनी कॅम्प्स तांकां जाय. कॅन्सराचे डिटेक्शनाचे कॅम्प्स बी आमी आयोजीत करतले. वेगवेगळे कॅम्प जे लोकांच्या जिवनान तेजो एक फरक पडूं शकता, जे अर्ली डिटेक्शन आनी अर्ली आयडेंटिफिकेशन कितें जर दुयेंस आसल्यार ताका योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवपाक ह्या कॅम्पाचो भरपूर फायदो जाता.